हालींच्या उदकाच्या प्रवाहाक लागून उदकाची पातळी सातत्यान सुदारत आसा। उदकाचो रोखडोच उणाव जावचो ना। खातें जलसंचयाचेर बारीकसाणेन नदर दवरता आनी गरज आसा थंय नियोजन करता। येवपी पावसाच्या मोसमात तयारी करपाच्या उपायांचेर मंत्र्यान उजवाड घालो। राज्यांत धरणाच्या उदकाच्या सद्याच्या परिस्थितीचेर नियाळ दिवपाक WID मंत्र्यान पत्रकार परिशद घेतली। म्हयनो जालो की सगळ्यांचें लक्ष हें आसता आनी म्हणून म्हाका सांगून दिसता तें अशें की फुडल्या वर्साक चड करून 100% जातलें। डॅमाक उदक कमीत कमी 2 म्हयने वयर उरतलें स्टॉक। ताका उपाय सांगता तुमकां कितें केलो म्हणटा तो। आमी कुशावती न्हंयचेर उदक लिफ्ट करपाक केलां। तें फाल्यां मेच्या 30 तारखेक तें कमिशन जातलें। तें कमिशन तशें जालें की दवर्ले साकून उदक जें आमी हांगा हाडटा वेर्णा हाडटात सादारणशें 30 MLD ते 30च्या बदला आमच्यान इवन आमच्यांनी 40 उदक हाडपा जातलें MLD हाडपा जातलें खंय दवर्लेच्यान वेर्णा। पूण हें उदक आसतलें कुशावती न्हंयचें। जें कुशावती न्हंयचें उदक आमी फक्त मे म्हयन्याक 15 दिसा काडटाले, बाकी सगळें उदक तें दर्या वतालें। सुदैवान थंयच्या लोकांनी सहकार्य केलें, थंयचे MLA वगैरे तांणी सगळ्यांनी सहकार्य केलें आनी थंय बॅरेज म्हणजे तशी बॅरेज बांदून आमी पूण पंप हावस जे आहा पळय न्ही आनी पंपींग सिस्टम जे आमी वाडयल्या आनी ताजें उदक आमकां भरपूर म्हणजे 30 MLD 40 MLD आमकां काडपाक मेळ्ळें। तें काडलें म्हणटरी साळावली डॅमाच्यान आमी डेली उदक सोडटाले, डेली जे रावंड द इयर म्हणटात तशें 365 days। कित्याक लागून वेर्णा उदक जाय म्हणून। पण आमी डॅमार सोडटाले 60 आनी आमकां हांगसर मेळटाले 30, म्हणजे 30 मेळपाक जाय म्हणून 60 आमी सोडटाले। पूण फुडल्या वर्साच्यान आमकां आमचो हें जसो जालो सप्टेंबर तसो जालो आमकां साळावलीचें उदक हांगा पर्यंत येवपाचें दवर्ले येवपाचें बंद करपाक। तें बंद केलें म्हणल्यार 60 MLD हें उरलें थंय आनी कुशावतचें उदक आमी लिफ्ट करताले पळय न्ही तें आमी केन्ना सोडटले आनी कुशावती म्हणजे केपेंच्यान तें उदक दवर्ले येतलें आनी दवर्लेच्यान पंपींग करून मागीर वेर्णा येतलें। म्हणटकीर तितलो स्टोरेज जो आसा पळय न्ही तो साळावली डॅमाचेर वाडटलो। शिवाय अजून एक स्कीम आमी घेवपाक पळयतात ती म्हणल्यार मॉडर्नायजेशन म्हणल्यार कितें, ज्या जाग्यार शक्य आसा थंय पायपान उदक आनी पंपान उदक दिवप। आतां जाता कितें, एकदां गेट ओपन केली की केन्ना तें उदक व्हांवत रावता आनी ताका सहसा बंधन आसना, मागीर 24 वरां तें उदक वता। पूण आमी सर्टन लेवल पर्यंत म्हणजे आमी स्टडी करपाक सांगल्या 0 to 5 किलोमिटर्स कितले शेतकरी आसात आनी त्या शेतकऱ्यांची कितली एरिया आसता आनी कितलें उदक जाय। तशेंच मागीर 6 किलोमिटर धरून ते 10 किलोमिटर कितले शेतकरी आसात आनी कितलें उदक तांकां लागतलें। ताजे नंतर मागीर 11 ते 15 किलोमिटर कितले शेतकरी आसात कितलें उदक लागतलें। जाल्यार जाता अशें आमी इरिगेशन म्हणटात आनी सुरवातीक जी गेट ओपन करतात आनी 8 आनी 9 क्युमेक सोडटात पळय न्ही तें थ्रू आवट चालू आसता। म्हणटकीर टेल एंडाक जें आसा पळय न्ही शेतकारी चड करून सालसेतीन बीन शेत चड रोयनात आनी चुकून थोडे आसतात। म्हणजे चुकून जे थोडे रोवपी आसात बागायती करपी आसात तांकां आमी पायपलायन थोडी घातली जर जाय जाल्यार तांकां पंपान उदक दिवपाक मेळटा। म्हणजे जातलें अशें की आमची डॅमाची स्टोरेज आमी प्रोटेक्ट करतले आनी जे जाग्यार शेतकऱ्यांक खरी गरज आसा थंय आमी काही ठिकाणी पंपान आनी पायपान आमी उदक दिवंक शकतले। भात शेतीचें हें ना, आतां लोकांची कापणी जाली ऑलरेडी जाली, त्यामुळे शेता बी उदक वता पळय न्ही ते बेश्टेच सोडून वचून बरोबर न्ही। कमी कित्याक करता, लेवल कमी जाला मातशें। हय, म्हणजे पयलींच प्रिवेंशन इज बेटर दॅन क्युअर म्हणटात न्ही, तर त्या नजरेन तें मातशें थोडेशें कमी करपाक जाय। म्हणजे 2.07 जे आहा पळय न्ही ते आमी सादारणशें 1.5 1.6 इतलें करूंक पळयतात। सरासरी कितले वेळ पिवपाचें उदक दितात? कितें म्हटलें? पिवपाचें उदक दिवपाचें प्रमाण ना पळय पिवपाचें उदकाचें डिपार्टमेंट वेगळें आसा, पूण म्हाका म्हायती आसा ते प्रमाणे आनी हांव थोडोसो अभ्यास ताजो सुद्दां करता। बेश्टेंच रॉ वॉटर सांबाळीत रावलें म्हणून जायना, पिवपाचें सुद्दां उदक लोकांक बाबा कशें मेळटा कितें मेळटा वगैरे थोडेशें ध्यान आसूंकूच जाय। सो त्या नजरेन म्हजे हिसपान 5 वरां तरी मिनिमम मेळटात लोकांक। काही गांव अशे आसात म्हणजे म्हगेल्या मतदारसंघांनी इतर ठिकाणी सुद्दां लोकांक 24 वर उदक मेळटा। लो लायंग एरिया जे आसा पळय न्ही ते लो लायंग एरियेक उदक लोकांक 24 वरांतून मेळटा, कळ्ळें ना। आतां फूल सगळेंच गोंयभर म्हणजे हांव म्हणन की 80% उदक जर आमी अशें 5 वरां 10 वरां अशें करतले जर जायत जाल्यार आमचे प्लांट्स जे आतां हातूंत आसात पळय न्ही
इन कंस्ट्रक्शन स्टेज आसा पळय न्ही तें कंप्लीट जावपाक जाय. फॉर एग्जाम्पल एक आतां प्लांटाचें काम चलता आमच्या हांगसर तुज्या सांग्यार 100 MLD प्लांट. त्या प्लांटाचें उदक आनी पायपलायन डायरेक्टली वास्को पर्यंत दितली. म्हणजे ऑटोमॅटिकली मागीर आमी हांगा व्हरून जें उदक दितात पळय न्ही खंय काय म्हटल्यार दवर्लेच्यान वेर्ना व्हरून उदक येतात पळय न्ही तें उदक आमकां एखादी व्हरपाक पडचें ना. वेल्यान जाल्यार इंडस्ट्री लागतली. आमी थंयच्यान उदक तें प्रोसेस करून मागीर मुखार हांगा व्हरतात खंय वास्को व्हरतात. पण ही लायन जी आसा पळय न्ही ही लायन जर डायरेक्टली वास्को पर्यंत गेली जर जाय 100 MLDची जी पंपींग स्टेशनाची जाल्यार वास्को सुद्दां उदकाची हें सुदारतलें. गोवा 365 खातीर डिलन रॉड्रिगीज, गौतमी गांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर.